मुगाड बाबाबिडी नो इंग्लिश भाषेन उशी एक म्हणणे आसा, गॉड्स वेज आर नॉट आवर वेज, ही कॅन राईट स्ट्रेट ऑन क्रुकड लायन्स. देवाच्यो वाटो आमच्यो वाटो न्हय, तो वांकडे वडीर सुरळ बरयता. जेजू आपलो भौशीक वावर करताना ताणें देवाची बरी खबर परगट केली, मिलाग्रो केल्यो, लोकांक देवाशी लागीं हाडूंक पावतलो. पूण जायत्यांनी म्हणलें, हो कोण गाय, हो कितें शिकयता तो आमकां समजना. हाचेर देंवचार बसला, हो कायदे म्हणटा. जेजून केलें तें तांकां पिशेपण दिसता. जेजूचें कुर्सामरण ग्रीक लोकांक पिशेपण आनी जुदेवांक लोजेची खुणा. पूण जेजूच्या कुर्सापोरणांत लिपून आसा देवाची जाणवाय. जेजून केलें तें तांकां पिशेपण दिसलें, पूण देवाच्या पिशेपणांत जाणवाय वळखूंक एकदमूच गरजेचें. खरें म्हणल्यार जेजू क्रिस्त आनी ताचें कुर्सामरण देवाची जाणवाय, आनी ही जाणवाय आमकां सोडवण दिता. जेजूचेर भावांत दवरल्यार आमकां संपूर्ण जाणवाय मेळटली म्हूण खात्री आसा, कित्याक जेजून दिल्लो पवित्र आत्मो आमकां जागृत दवरता, आमकां शिकयता, आनी जेजूक मेळूंक आमकां सदांच तयार आनी आयतें करता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज पवित्र सभा बागियंत अगोस्तिनाचो उगडास करता. ताका आमी कृपेचो बापूय म्हणटा, फादर ऑफ ग्रेस. आनी कित्याक गाय, ताच्या जिविताचेर एक ल्हानसो नियाळ करुया. अगोस्तीन एक मोस्तें जिवी जियेतालो, आपले आवयक आयकोन आसलो, पोजडपणान वायट कर्त्य करतालो. आनी ताची आवय बागियंत मोनिका दिमी घालून रडून देवा लागीं एकूच प्रार्थना करतालें, आपल्या पुताचें जिवीत बदल, ताका एक बरो क्रिस्तांव कर. आनी देव तिचें मागणें आयकता. एका दिसाक जेन्ना अगोस्तीन मिलान शारांत एका जार्दिनांत बसून आसतना ताका एक ताळो आयकूंक येता, आनी हो ताळो अशें म्हणटा, ओपन एंड रीड, उक्तें कर आनी वाच. ताच्या हातांत पवित्र पुस्तक आसलें, पवित्र पुस्तक उगडटा आनी ताका ह्यो वळ्यो मेळटात, रोमन्स 13:13. दिसा उजवाडाक सोंपता तसलें जिवी जे, बेबदिकाय नाका, पजडपण नाका, बेमोर्याद नाका, झगडी आनी नाटकाय नाका, सोयबाच्या वंदवण्या प्रमाणे जिवी जीव नाका, बरें करून वायटाचेर जैत व्हर. ह्यो वळी आपल्या जिविताक लायता, जिवीत बदलता, एक नवो मनीस जाता आनी जेजूक पुरगटूंक भोंवता. उपरांत याज्ञीक जाता आनी ताका हिप्पो शाराचो बिस्म म्हूण ताका नेमतात. आफ्रिकेचे पवित्र सभेक नवो नेट आनी नवो जीव तो दिता. त्या काळार क्रिस्तांव धर्मा आड जायत्यो शिकवण्यो आयलल्यो, हेरेजीस. भाग्यवंत अगोस्तीन कोरी शिकवण दिवंक आनी भावांत राखूंक वावुरता. तो एक व्हडलो तत्वगिन्यानी आनी धर्मशास्त्री. आपल्या जिवितान जायतीं पुस्तकां बरयलीं, आनी ताची व्हडांतली व्हड दोन पुस्तकां म्हणल्यार कन्फेशन्स एन्ड सिटी ऑफ गॉड. तो सदांच म्हणटालो, माय हार्ट वील नॉट रेस्ट अंटील इट रेस्ट इन यू. भाग्यवंत अगोस्तिनाची देह घेवया, आमचें जिवीत बदलून नव्या जिविताची पावलां मारून जिजूचोच वावड फुडें व्हरूंक आमी सगळीं वावरुया.
Jesus, come into this heart of stone. Come, Jesus, come into this heart of stone. Melt it and mold it and make it your own. Come, Jesus, come into this heart of stone. Come, Jesus, come into this heart of stone. I'm not ashamed to tell you, Lord, that I'm a sinner man. I just love to do the things that go against your plan. Come, Jesus, come into this heart of stone. Come, Jesus, come into this heart of stone. Melt it and mold it and make it your own. Come, Jesus, come into this heart of stone. Heart of stone.